Thank you for watching. Please like and subscribe this channel. Your one thumbs up will take this video to many unreached. स्तोत्र 80. इस्रायल राष्ट्राच्या दोल्लीर पोरांचे वेळार मागणे. तूं इस्रायलाचो गवली, तूं राखणो कसो झुजेक वाट दाखयताय, तर आयक आमकां केरुबी वयर सिंहासनार तूं बसून आसाय. एफ्राम, बेंजामीन आनी मानासे हांचेर तुज्या मुखामळाचो पोलजोळ फांकय. तुजें बोल उक्तेपणी दाखय. आमची सोडवण करूंक ये. दोलबाराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामळाचो पोलजोळ आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. दोलबाराच्या सर्वेस्परा केन्ना पर्यंत तुजो राग जळटलो. तुजे पोरजेचे प्रार्थनांक केन्ना पर्यंत पाठ करतलोय. कानाक म्हणल्यार दुखाचो उंडो तिका दिलोय आनी पिवूंक उपट भरलेलें दुखाचें पात्र. तुजे निर्मण भोंवतणचो लोक आमकां गिरासूंक आपणा मोदें झगडीं करतात आनी मस्कऱ्यो करून दुस्मान आमकां हांसतात. दोलबाराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून एकठांय कर. तुजे मुखामळाचो पोलजोळ आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. इजिप्टांतली उमटून एक दाखवेल तुवें हाडली. राष्ट्रां धांवडावन तुवें ती लायली. तुवें जमीन आयती केली. तिणें पाळां घेतलीं आनी फांट्यान फाटें सगलो गांव भरलो. पर्वताचेर तिची सावली पडली. मातून मातून ती ऊंच ऊंच देवदाराचेर चडली. तिचो फांटो दर्या पर्यंत पावलो. नदी पर्यंत विस्तारल्यो तिच्यो आंखऱ्यो. कित्याक तर आतां तिचे आडे तुवें मोडून उडयले. वाटेर वेता तितलीं हात घालून दाखो काडटात. रानदुकर पोळे कसो दुस्पट करता. शेतांतलीं सावजां तिचो पालो नाच करता. दोलबाराच्या सर्वेस्परा आमी प्रार्थना मागतांव. आमचेशी परतून ये. स्वर्गांतां नदर मार. हे तुजे दाखवेलीक कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलेली दाखवेल बाळगून सांबाळ. मनशांनी उज्यान लासून तिचो भस्म केलो. तुज्या मुखामळाची धमकावणी तांचेर पडूंक तांचो भस्म जावं. तुज्या उजव्याक बसयलोल्या पुरुशाचेर तुवें बलिश्ट केल्ल्या मनशाचेर सदांच तुजो हात दवर आनी केदींच तुजे सोशिल्लीं आमी कडसडून वेचिना. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाखाणटले. दोलबाराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामळाचो पोलजोळ आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली.